सुंदर सौम्या तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आयो मागो तुझे समोर तुका बलिदान जमल्या मोडा तुगा काढलेल्या तुगा भुकेल्या वस्तूच्या नामाचा सौम्या तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आया मागो तुझे समोर. आईची देवस्तुती भाग्यवंत कुटुंबा वाडो आनी म्हणून हाडची. आईची त्या सवया परी आसात. प्रीता सिक्वेरा जल्मा दिसा संदर्भी साहेब सल्वादर अर्घ दिता. लॉरेन सिक्वेरा जल्मा दिसा संदर्भी साहेब सल्वादर अर्घ जावन मीस दिता. ब्रिजिट फर्नांडीस साहेब सल्वादर अर्घ दिता. रेलिना आनी रिवा पिरेरा साहेब सल्वादर अर्घ दितात. ह्युबर्ट एव्हरेस्ट ह्युबर्ट डिसोजा सान सेबॅस्टियनाक अर्घ दिता. अलेक्झांडर मेनेझस लाभलेल्या सर्व कुमारांक साहेब सल्वादर अर्घ दिता. प्रिन्सन वास बरी भलायकी दिल्ल्याक साहेब सल्वादर अर्घ दिवन येमिसाचें बलिदान भेटयतात. आमची ते सवां येमिसाच्या वेळार आमी सांगाता मेळोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाचे न्हू एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणान वांटेली जावंक आमी युकरिस्ताच्या मेजा भोंवरी सांगाता जमल्या. आज आमी सद्या काळाचो 19वा इत्तार आचरण करतना भारताची पवित्र सभा राष्ट्रीय युवजनांचो इत्तार संभ्रमता. आमच्या देशाच्या आनी पवित्र सभेच्या युवजना पसत मागता. तांणी दिवचो वाव तांची उर्बा सकत बरेपण आनी गुंड भावार्थ पारकोण तांचे ते संतोष पावंक आपोवणे दिता. दुबाव एकसरपण शोषण हिंसा आलस्य संगतींनी बुडलेल्या संवसारार जेजू युवजनांक देर घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला म्हणलो बरवसो आनी देर दिता. क्रिस्ती बरवसो संवसारी जैताचेर वा सुख संतोशाचेर रोमण ना. बागार क्रिस्तान बियाचेर पातकाचेर आनी मरणाचेर वेल्ल्या जैताचेर रोमण आसा. सोम्याक आमी सोदतना तो आमकां प्रशांत वेळार भेटता आनी देर घेया भियेनाकात म्हणलो बरवसो दिता. आज आमी हे अर्घ बलिदान भेटयतना आमच्या युवजनांनी क्रिस्ताक वैयक्तीक रितीन भेटोवन धैर्यान आनी भाग्यवंतपणान वाडोवन बरवशाची बरी खबर संवसारार परगटच्या आदार आनी कृपा ह्या युकरिस्ताच्या मेजा बलिदाना वेळार मागया. येमिसाचें बलिदान भेटोवंक येताना आमी अस्कत म्हण वळखून घेवया आमची अस्कतकाय आनी आमची पातकां वळखून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून करून सांगता वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. होमोचो अपराध होमोचो सोड ह्या पसत बगेन सदांच संस्कार बरी सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्व देवाक विनात करात. सर पदवेदार देव आमची खाकोळ करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. ठाकुर
शांती बऱ्या होण्याचा तुझ्या संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका वागता आम्ही तुझी स्तुती करता आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका महिमा दिता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका दिवासता सोम्या एकल्या जनीत पुरा जेजू ख्रिस्ता सोम्या देवा देवाची शैली बापाच्या भूता तू संसाराचे पाप काढता आमची काकून तू संसाराचे पाप काढता आमची मागणी ऐकून घे तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची काकून त्या पवित्रत्म्या सारथी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता Nieglos tu powie, nieglos tu somi, nieglos tu porto. प्रार्थूया सर पदवेदार आणि शासनांच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुमी आमकां तुजी भुरगीं केलाय ह्या सुमोगाच्या आत्म्यान आमचे खालसा अदीक अदीक भर आनी अशें आमी बसयलेलें दायज आमी जोडिशें कर हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यो सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवार चलयता शासनांच्या शासना रायाच्या पुस्तकांतले वाचप राज सच्चे खातीर एलिया हेरोद दोंगराक पावल्या वेळार एका बुयारान भितर सरलो सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्परा ते वाटेन उतरून गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें त्या वाऱ्यार दोंगर फुटयले आनी कडपासो चुरो केलो पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातलो जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपांत नातलो भुंयकांपा उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उजान नातलो उज्या उपरांत एक हालू ल्हान आवाज आयकलो हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून बुयारांत भितर सरचे कडेन रावलो सर्वेस्पराचें उतर तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची चडवण कर तुजी ठाकूर तांकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची चडवण कर सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलो तो आपल्या भक्तांक समाधानाचें उतर सांगता ताचें बेबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोर लागीं आसा अशी ताची महिमा आमच्या गांवांत वस्तली
विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक रावन धरतात विश्वासीपण भुमेंतलें उपसतलें नितीवंतपण सरगार्तावन नदर घालतलें खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपलें फळ दितले नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वयतले आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतले सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो क्रिस्त सोबत हांव सत उलयतां फट मारिना पुत आत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्कन हांव सांगता तें खरें म्हूण रुजवात दिता म्हाका आसा एक वडकन आनी म्हजें काळीज तामानांतलें दुखीन भरलां म्हज्या भावाच्या म्हणजे रक्तामासा प्रमाणें म्हजे संबंदी आशिल्ल्या फायद्याक पडचें जाल्यार हांवूच देवाचो शिराप पडलोलो आनी क्रिस्तांतावन वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हड न्हय आसलें इस्रायल कुळयेचीं तीं देवान तांकां आपली भुरगीं कन्न घेतलीं आनी आपली महिमा उगडलेली तांचे लागीं करार केल्ले नियम शास्त्र आनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो तीं सगळीं धर्म पुर्वजाचे संततीचीं आनी क्रिस्त मनशा सायबान तांचे कुळयेचो समेस्ता वयर रास करतल्या देवाक जावं होकळाप सदांच काळ आमेन सर्वेस्पराचें उतर देवाची ओळख सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्थ उपरांत जेजू शिसांक दोनी चडाशे आनी आपणा फुडें पलतडी वचशे ताकीद दिवन लोकांक धाडून सोडले लोकांक धाडून जाताच तो एकलोच मागणे करूंक म्हूण दोंगराक गेलो काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो हेणे 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली पूण वारें विरोध वाळताले जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकल जावंक लागली फांत्याची 3 वरां उतरलेली जातीत जेजू उदकाचेर चलून तांचे सरशी आयलो उदकाचेर तो चलून येतालो ते पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून ताणें भियान बोब मारली पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया
हांव तो भिये नाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या तुंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सशी येवंक फरमाय. म्हणालो जेजू ताका. तवळ पेद्रू दोनी वयलो देवून जेजू सशी वचूंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वारें जोरान वळतालें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या बावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. उपरांत ते दोनी सर्तस वारें रावले. तवळ दोनी आसलेले जेजूच्या पांयांक पडून म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तूं. सोम्याचे शुभ वर्तमान. ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी युवजनांनो, आमच्या जिवनांत अनवर येता आसतना वा हेरां तावन कश्ट दगदवून अनुभव करूंक मेळटना तांचेर जैत व्हरूंक साबार फावटी आमचेच सक्तेचेर पातयेता. कश्ट दगदवून येतना शांतपणान स्पंदन करच्या बदलाक वारें वादळ उठयता. सोम्याचेर पातयेवन सर कश्टांक परिहार सोदच्या बदलाक मागण्यांत ताजी ससाय मागच्या बदलाक देवा तावन पयस सरता. आमकां अन्याय जाता आसतना आमचो मनोभाव कसो आसाचे आनी आमच्या सर कश्टांक परिहार कोणा तावन मेळटा म्हणलें आयची वाचपां आमकां शिकयता. हेनरी न्यूमन साबाजन ताजें नांव आयकलां पुरो. तो एक फामाद देवशास्त्री आनी आध्यात्मिका विशयांत साबार संगती ताणें बरयल्यात. तो एक ल्हान न्हंयची काणी, लिटल रिवर स्टोरी म्हणटा. एका काळार एक न्हंय आसली. त्या न्हंयक हांव एक व्हडली न्हंय जावंक जाय म्हूण बोगलें. तशें ती वाळोवंक सुरू केलें. एक व्हड न्हंय जावंक तिणें बारीक कश्ट आनी मिनत काडली. पूण बेगीनच तिका एक व्हडलो काडप आड आयलो. न्हंय म्हणाली, ह्या काटपाक म्हाका आडोवंक हांव सोडची ना. म्हणून न्हंयन आपलो प्रवाह जोरान मुखार व्हेलो आनी कटपाच्या भोंवतीन वाट सोदून काडली. उपरांत तिका एक व्हडलो दोंगर आड आयलो. ह्या दोंगराक म्हाका आडोवंक हांव सोडची ना म्हणून न्हंयन वाळोवचें बंद केलें ना. बागार आपणाते आसली सर साकत घालून वाटकन पर्वता मदल्यान उसल मुखार गेली. आतां ती न्हंय व्हडली आनी सक्तेवंत जाल्ली. अखेरीक ती एक विशाल व्हडल्या मरुभुमीच्या तडीक पावली. ही हांव मरुभुमीक म्हाका आडोवंक हांव सोडची ना म्हणाली ती न्हंय. न्हंय मरुभुमी उतरोवंक आनी मरुभुमींत वाळोवंक पेसाडटना उबेच्या रेंवेन तिचें उदक मरुभुमी भितर जिरयलें. अखेरीक केवल उदकाचो वाळो उणो जालो. ती न्हंय थंड आनी शांत जाली. तेन्ना आकाशांतावन एक ताळो आयलो. म्हज्या बाळा, पेसाडचें बंद कर. आतां शरण जावचो वेळ. तुका उखलून दवरूंक म्हाका सोड. सगळी जबाबदारी म्हाका दी. न्हंय जाप दिवन म्हणाली, हांव हांगा आसा. सुर्यान त्या न्हंयक आकाशाक उखललें आनी तिका एक व्हडलें कूप केलें. वाऱ्यान त्या कुपाक त्या मरुभुमीचे पेले कुशीक व्हेले. थंयसर ते पावस जावन गुडो आनी शेतांचेर पडले आनी ती भूंय पचवी जाली. रूख झाडां फळ दिवंक लागली आनी धरती जिवान भरली. मोगाच्यानो, आमी आमची नदर क्रिस्ताचेर दवरून आमचे स्वंत सक्ते प्रास चड क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार आनी जिणेच्या कश्टांच्या वेळार सयत ताच्या कुशेक काळ जाल्यार आमच्या जिणेंत खंयची आडकल आमकां चड व्हडली जावची ना. आमी केवल आमच्याच बोलाचेर होंदून रावच्या बदलाक ताका शरण जाल्यार आमी केदींच चिंतूंक शकनातल्यो साबार विशेश संगती आमच्या जिवितांत तो करूंक शकता आनी आमचें जिवीत आमी चिंतल्या प्रास चड फळ दिवंक शकता. आयचे पयले वाचप रायांच्या पयले पुस्तकांतले आमी आयकलें. सलमांव रायाच्या मरणा उपरांत ताचे राज 2 वांटे जातात. उत्तर भागांत आशिल्ल्यो कुळयो जुदातावन तांच्या याजकातावन आनी जेरुजलेमाच्या मंदिरातावन वेगळ्यो जाल्ल्यो. तांणी इस्रायल नांवाचो आपलोच एक स्वतंत्र देश सुरू केलो. समारिया शहर
तांची राजधानी जावन आसली. वर्सां सरता सरता ह्या जुदेवांनी यावे एका निज देवाचेर आसलो आपलो भावार्थ सांडी लागलो. तांचो 7वो राय 7th किंग आहाब ओमरीचो पूत तीर प्रदेशांतल्या एक अन्य जातीचे स्त्रिये लागीं काजार जाल्लो. तिजें नांव जेजेबेल. हे राणयेन इस्रायेलीच्या निजा देवाचे आराधन सगळे राज्यांत आडवारले. बाल नांवांच्या कुड्ड्या देवाक सामारियांत एक टेंपल बांदले. हर एक दिसा 400 पुजारी तिच्या सांगाता जेवणाक आसताले. ह्या काळार एलिया प्रवादीची येतलो. आपल्या लोकांक खऱ्या भावार्थाक परतून हाडूंक देवान एलिया प्रवादीक इस्रायेलाक धाडलो. एलियाक यावे देवाच्या बळाचेर आनी सान्निध्याचेर भावार्थ आसलो. ह्या भावार्था वरवीं ताणें कार्मेल दोंगराचेर बाल देवाच्या 450 याजकांक नाश केलो. आनीत अन्याय खंडन करचो एलिया प्रवादी जेजेबेल राणीक एक समस्यो जावंक पावलो. देखून जेजेबेल राणी एलिया प्रवादीक जिवीशी मारूंक चिंता. हचे तावन सुकोवन घेवच्याक तो अरण्याक धांवता. कश्ट दग्ध विरोधपण आनी दोगदोनी ताणें सोंसली. थोडे फावटी ताचे मोतीक अशें चिंतूंक आयले, इस्रायेलीचो देव कित्याक उगो आसा? कित्याक तो आपली सामर्थ्य दाखयना? आख्ख्या राज्यांत एका निजा देवाते आसचो भावार्थ खोटे मनीस पिड्ड्यार करतना देव कित्याक तांकां शिक्षा दिना? मोलबारतावन उजो धाडून तांकां कित्याक भस्म करिना? भुंयकांप वारें वादळ धाडून कित्याक तांचो हांकार मोडिना? खंडीत जावन देव आपले बचावेक येतलो म्हूण तो पातेल्लो. पूण वारें वादळांत भुंयकांपणेंत उज्याच्या आकट्यांत देव नातल्लो पळोवन तो निरासलो. पूण उपरांत शांत वारें वळतना देव आपले बगलेक आसा म्हूण ताका समजलें. किर्तनकार म्हणटा, जो कोण दलबरांच्या सर्वेस्पो देवाचे विश्वास दवरता तो मनीस भागी. तसल्यांक तो ताजे कुरपेंत आनी महिमेंत भरता. प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक सयत इन्कार करचो ना. दुसऱ्या वचपांत सांव पावल कशें देवान आपले परजेची सुटका सोम्या मुखार केली म्हूण विवर्सिता. तो आपणा विशीं चिंतिना, बगार ताजो उद्देश एकच, क्रिस्ताक परगट करचें. आपणा विरोध कसलेय कश्ट आनवर आयल्यारी तो लेकीन आसता क्रिस्ताचेर आपली दिश्ट आनी आपलो भावार्थ कणसयता. तशेंच धैर्यान सुवार्थ परगट करता. मोगाचे न्हू, आतां थोडो वेळ वंजेला वयर आमी नियाळ करया. घरचे विने आमच्या जिवनांत देव महत् कार्य आनी आचार्य करिना. तशें म्हणटना आमच्या कश्ट आकांता वेळार देव आमकां पावना म्हूण अर्थ न्ही. ताका भियेतल्यांचे बगलेकच तो रावता. म्हणल्यार वट्ट्या दादोसकायचे सत आयचे सुवार्थेंत विवर्सिला. लोक जेवण खावन दादोशी जाल्ल्या उपरांत जेजून शिसांक दोनीर सोडून पेले तेडेर वचूंक ताकीद दिली. तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. हेणे 2 तडीर तावन सुमार पयस पावल्ली. वारें विरोध वाळटले जाल्ल्यान लारांक ती वयर पोंद जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां जातना जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशी आयलो. हांगासर 2 संगत्यो जेजू आज आमकां शिकयता. पयले, मागण्यार आसचे जेजून ताच्या शिसांचे कश्ट आकांत पळयले. तांचे कुमकेक तो धांवून आयलो. जेन्ना आमी मागण्याचे व्यक्ती जाता तवळ आमी पेल्यांचे कश्ट समजूंक आनी तांचे गरजेंत पावोवंक आमकां प्रेरण मेळटा. दुसरे, पेद्रून आपली दिश्ट जेजूचेर कांसयल्या वेळार तो उदकाचेर सलीसायेन चलोवंक शकलो. पूण जेजू वयली दिश्ट काडून त्या भयंकर लारांचेर ती परतितना तो भियेलो आनी बुडलो. कश्ट आकांता वेळार जेजूचेर आमची दिश्ट कंसूया. जिणेंत कसलेय तुफान उरतना जेजू आमचे संगी आसा म्हणली दृढ बातेनी आसल्यार सोमी आमकां केदींकच सोडून घालिचो ना. पवित्र येवकरिस्त आमकां घटाय दिता आनी धैर्यान भरता. आमच्या पयनार आनी कश्ट आकांताच्या वेळार सांगात दिवचो जेजू आमकां येवकरिस्तान भेटता. ताका भक्तीन आमी सेवया आनी ताजो सांगात भोगया. आमेन. पदवेदार बाप तो सर्गाने प्रथमेचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व सुंचो रचना आनी एका सुम्या जेजू क्रिस्ता सत म्हणटा. देवा सकलो स्फूर्तो सरखाणा आदी बापातान जल्माला. देवातान देव उजवाडातान उजवाड. खऱ्या देवातानूच चलो करो देव. तो देवातान जल्माला
ताका रसूंक ना. बापाच्या सुसैम बसो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासून आनी आमचे सोडवणा पासून सगळ्यात आमचो देवरो पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदारी आनी कूड घेतली आनी तो मनीस पंच पेता आनी दस मरां सोंसलें आनी ताका निको केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा आपूण जिवान जालो सगळ्यांक सोडलो आनी बापाच्या उजवा बसला जिव्या आनी मेल्यांची मनसिबो करून वैभवान तो परतून येतो. ताच्या राजवडके शेवट आसतना पवित्र आत्म्या सत म्हणटा ईश्वर जीव जाता बराबर ताका समस्या करून नमस्कार प्रवादे वरवीं तो उलयलो तेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले सगळे देव आमचो दयाळ बाप तूं आमचो मोग करता ताच्या भुरग्यांची मागणी तो आयकता. त्याच बापा समोर आमची प्रार्थना आतां आमी उबारया. देव आमचो दयाळ बाप तो आमचो मोग करता ताच्या भुरग्यांची मागणी तो आयकता. त्याच बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग युवसनांत वांटूंक आनी तूं तांचे संगता सदां आसाय म्हणल्या बरोवशान भरच्याक तांकां कृपेन बर म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकारभार चलोवच्यांनी युवजनांच्या बऱ्या फुडारा खातीर निस्वार्थपणी वावर करूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेस्त अस्कत युवजनांनी तशेंच हेरांनी तुज्या गुण करच्या सक्तीचो अनुभव करूंक तांकां तुज्या बेसामांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जिवितांत निरुद्योग कस संकश्ट निराशा आशिल्ल्या समस्यांनी आमच्या सव युवजनांक तुजो आदार दी आनी सोगत्या वेळार फावो तें मार्गदर्शन मेळोवन बावार्थान भरवशान आनी मोगान जिवन बरो फुडार बांदून आजच्या दिशेन मेटां काडूंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी आधुनीक माध्यमाक आनी वायट संवयांक बली जायनासतना बावार्थान घट जावन क्रिस्ती मौल्यांनी भरलेले जिवीत रुपीत कर विश्वासान आनी बरवशान जिवंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. योंकरिस्ताच्या मेसाबावरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमचो बावार्थ योंकरिस्तांतल्या सुम्यातें जिवाळ करूंक आनी धैर्यान संवसाराचे जैत व्हरूंक आमकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची खासगी त्या समा सुम्य माकार दवरया. सर्गींच्या बापा आमकां कितें गरज आसा तें तूं जाणाय. थोडे उलय आमी तुज्या मुखार दवरल्यात. तूं आमचो खरो देव आमच्या कश्ट आनी पंथानुवांत आदार आनी सांगात दिताय. जिविताच्या पैनाक धैर्यान मुखार सरून वचूंक कृपेन भर म्हूण मागता. ही आमी मागणी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दयाळ मोगाळ बाबा पाती वळकरी आयल्या वेगळी आनी गरपूरा हाडून आयल्या काळिकांची दयाळ मोगाळ बाबा पाती वळकरी आयल्या वेगळी काळी गरपूरा समर्पिता स्वीकार कर सोन्या माता भूत आमचे कृपे बेसा
ताचे कृपे बेसा तुका भेटून दिता मोकाळजाचो समर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता ताचे कृपे बेसा ताचे कृपे बेसा आमची आज वेगळा ओढानंद तुझ्या दई मोकून घे मौनात मांडून घे बापाच्या सगळीच्या साय मुठो तुका भेटून दिता काळजाचो समर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता ताचे कृपे बेसा ताचे कृपे बेसा म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतसलें जा म्हूण मागया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची धेणी तुजे काकुर्तीन तूं आमच्या हातांत घालताय ती बदलून ते पदवेन तूं बदलताय आनी आमचे सोडवेन असो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ती देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्माक दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुना जिवानपणांत जिखलें आमा सुमेसान जिवीत सासणाचें. आपल्या महिमेवेन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार भरल्या तुझ्या वैभवा. होसाना हुसरी होसाना हुसरी सर्वेस्पराचे नावी येतागो सुभागी. होसाना हुसरी होसाना हुसरी. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर
तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जाम ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगान. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पसोत समर्पणची. तेच बरी जेवण सतत ताणें कांस घेतली, तुका नवी दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कांस, नवी आनी सासणी खरराचें रगात, पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक खरात. भावार्थ सोगूट परगटोया. संसाराच्या सणवंदरा तुझ्या कुसाडी पूर्ण जीवन कोणावरवी तुवे आमची चळवळ केली, आमची काकूळ बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणचे कांस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नाम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिनी बापा, पिता पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनः जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाच्या माये संगाती भगवंत दमदूता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वदान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून आमकां कशें मागणें करचें म्हूण शिकयलें तेन्ना आमच्या बापाचें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां ये, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडटो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्ल्यान शिका तशें आमची बदकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशनांत रेखतलें आमकां तुजे उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटाय आनी सर्व आखंदांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता त्यो तुज्या दमदूता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सुवास एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले, आमची काकुळ कर.
शेळये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती पळया हो जावन जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी समेस्त सुभागी
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताच्या वरवीं आमकां थाराण मेळूं आनी तुज्या सताच्या उजवाडान आमी थिरायेन जिवूं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धरता. संदेश तुझो गाजो आदार मागता. घटाय जोडून सर्गी कानान बेताव सोम्या कुरपे. कष्टा तुकान तुजे फाटे मोगाचे तांबुरपे. सोम्या मी वेता ती तुझी गाता. उपकारांच तुझ्या अर्गा दिता. तुझे सोलो मोगान तुझ्या राहो. संदेश तुझो गाजो आदार मागता. मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मोरे आशिर्वाद दिव आमकां.